तर भुरग्यांनो, आयज आमी शिकुया सप्तकी वार. आयतार आयलो बाजार भरलो सावड्डेचो. सोमार आयलो बाजार करुया सांखळेचो. मंगळार आयलो बाजार पळय चांद्राचो. बुधवार आयलो बाजार फामाद दिवचलचो. बिरेस्तार आयलो बाजार खाशेलो पेडणेचो. शुक्रार आयलो बाजारान बाजार म्हापशेंचो. शेणवार आयलो चुकोवं नाका बाजार काणकोणचो. कविता आतां गावपाक शिकुया. आयतार आयलो बाजार भरलो सावड्डेचो. आयतार आयलो बाजार भरलो सावड्डेचो. सोमार आयलो बाजार करुया सांखळेचो. सोमार आयलो बाजार करुया सांखळेचो. मंगळार आयलो बाजार पळय चांद्राचो. मंगळार आयलो बाजार पळय चांद्राचो. बुधवार आयलो बाजार फामाद दिवचलचो. बुधवार आयलो बाजार फामाद दिवचलचो. बिरेस्तार आयलो बाजार खाशेलो पेडणेचो. बिरेस्तार आयलो बाजार खाशेलो पेडणेचो. शुक्रार आयलो बाजारान बाजार म्हापशेंचो. शुक्रार आयलो बाजारान बाजार म्हापशेंचो. शेणवार आयलो चुकोवंक नाका बाजार काणकोणचो. शेणवार आयलो चुकोवंक नाका बाजार काणकोणचो. भुरग्यांनो, थोड्या भुरग्यांच्या बुकांचेर पयली कविता आसा आनी थोड्या भुरग्यांच्या बुकांचेर ही कविता आसा सप्तकी वार म्हणून. तर हांवें दोनी हांगासरूच घातल्या. सप्तकी वार वाचपाक शिकुया. आयतार सुटयेचो दीस, भुरग्यांचो मजेचो दीस. सोमार शाळेचो दीस, नवें शिकपाचो दीस. मंगळार खेळपाचो दीस, मळार धांवपाचो दीस. बुधवार वाचनाचो दीस, अक्षरां वळखुपाचो दीस. बिरेस्तार बरोवपाचो दीस, अक्षरां घडोवपाचो दीस. शुक्रार नाचपाचो दीस, सुरान गावपाचो दीस. शेणवार निमाणो दीस, घरा आदार करपाचो दीस. सप्तकाचे 7 दीस. सोमार म्हटल्यार मंडे. मंगळार म्हटल्यार ट्यूजडे. बुधवार म्हटल्यार वेनसडे. बिरेस्तार म्हटल्यार थर्सडे. शुक्रार म्हटल्यार फ्रायडे. शेणवार म्हटल्यार सॅटर्डे. आयतार म्हटल्यार संडे. याद करात आनी सांगात. सप्तकाक कितके दीस असतात? 7. सप्तकाक 7 दीस असतात. दुसरें, सगळ्यांक हो सुटयेचो दीस खंयचो? आयतार. सगळ्यांक आयतार हो सुटयेचो दीस. खेळ खेळुया. सकयल खेळांचे पारंपरीक खेळ आमकां दाखयल्या, ते आमी शिकुया. पयलें आसा फातरांनी म्हटल्यार 5 स्टोन्स. दुसरें आसा लगोरी म्हटल्यार 7 टायल्स. तिसरें आसा हायड एंड सीक म्हटल्यार आपालिपा. चवथें आसा कोयंडबाल म्हटल्यार गिली डंडा. ह्या सगळ्या खेळांचेर तुमकां जरी तर म्हायती जाय जाल्यार तुमी आपल्या आवय बापायक विचारचें, ती तुमकां सांगतली. सकयल दिल्ल्या घरांत तुजें आनी तुज्या घरांतल्या मनशांचें चित्रय वा दसय
चित्र म्हटल्यार पिक्चर ओ ड्रॉइंग, चित्रय म्हटल्यार ड्रॉ कर वा दसय म्हटल्यार स्टीक कर. सो हांगासर पळय जागो दिला, स्टीक करूंक जाय व ड्रॉ करूंक जाय. उपरांत तुमच्या घरच्या लोकांचे तोंडा वयले भाव चित्रायात, जसो आवय, बापूय, भाव, भयण, आजो, आजी. तर हांगासर तुमकां सगल्यांची तोंडां काडून दिल्यात, ताचे तोंडा वयले भाव तुमी चित्रावपाक जाय. म्हटल्यार तुमी ते ड्रॉ करपाक जाय पेन्सिल घेवन.